नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. एसआयआर प्रक्रियेखाला 11,85,000 मतदार मदल्या 96.5% मतदारांचे डिजिटायझेशन पुराय. प्रक्रियेत सापडले 1787 बनावट मतदार. मुख्य वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल यांची माहिती. 20 डिसेंबराक जातली जिल्हो पंचायत वेंचणूक. भाजपान पहिल्या टप्प्यात उत्तरेत 13 आणि दक्षिणेत 6 अशी वट्ट 19 उमेदवारांची नावां केल्या जाहीर. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात अधिकारी निखिल देसायान धाडिल्ली नोटीस मेळूंक ना. पयशे दिनात जाल्यार देसाया सयत पार्सेकाराक विरोधात वतले न्यायालयात. पडोशे सत्तरीच्या फारपेटीच्या प्रकरणात वाळपय पोलिसांनी एकल्याक केली अटक. स्टोर रुमात लिपोवन दवरिल्ले एअर गनूय केले जप्त. वाळपय पोलिसांची माहिती. बेतूल बंदर प्रस्तावाक थळाव्यांचो खर विरोध. बंदर आयल्यार दर्या तशेंच लोकांच्या भलायकेकडेन जातलो धोको निर्माण, सांगतात थळावे. आनी सांगें म्हालांतल्या दात्रेम भाटी वाठारांत उप्राशिल्लो आसा रस्त्याचो प्रश्न. फाटलीं 50 वर्सां थळावे सोंसतात त्रास. पंचायत रस्तो करूंक गेले जाल्यार आडयतात रानां अधिकारी. थळाव्यांची कागाळ. आता खबरो विस्तारान. स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन प्रक्रियेखाला आता मेरेन वट्ट 11,85,000 मतदारां मदल्या 10,55,000 म्हळ्यार 96.5% मतदारांचें डिजिटायझेशन पुराय जालां. सुमार 90,000 मतदार हे गैरहजर, मयत, स्थलांतरीत वा बनावट अशें नमूद केल्या. 1757 बनावट मतदार मेळिल्ल्याचे मुख्य वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल हांणी माहिती दिली. तशेंच सुमार 2,20,000 मतदारांची नांवां 2002च्या मतदार वळेरेंत ना. तशेंच उरिल्ल्या 3.5% मतदारांची प्रक्रिया सुरू आसा अशें गोयल हांणी सांगलें. 4 नवंबर 2025 को गोवा में एन्यूमरेशन जो है वो फेज जो स्टार्ट हुआ था. 11,85,000 हमारे वोटर्स थे. सभी को जो है वो 4 दिन के अंदर हमने एन्यूमरेशन फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट कर दिए थे और मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि 96.5% डिजिटाइजेशन हमारे एन्यूमरेशन फॉर्म्स का हो गया है. तो यानी कि या तो वो फॉर्म्स है हमारे पास में वापस आ गए हैं या फिर उनको ASDT जो एबसेंट या डेथ वोटर्स है उसके हिसाब से हमने उनको मार्क कर दिया है. तो अगर नंबर्स की बात करें तो 11,85,000 में से 10,55,000 एन्यूमरेशन फॉर्म्स हमके हमारे पास लगभग वापस आ गए हैं. तो लगभग 90,000 जो वोटर्स है जो ASDT declare हो गए, यानी कि एबसेंट, शिफ्टेड, डेथ और डुप्लीकेट वोटर्स. तो दोनों का आंकड़ा अगर हम जोड़ते हैं तो ये लगभग 11,45,000 एन्यूमरेशन फॉर्म्स जो है मतलब जो वोटर्स है उनका हमारा चिन्हित हो गया है, जो 96.5% बनता है. अब केवल लगभग 40,000 एन्यूमरेशन फॉर्म जो लगभग 3.5% है वो आने बाकी हैं. आज को दिन मिला के हम पे 5 दिन है, लेकिन हमारी कोशिश है और हम सभी से अपील भी कर रहे हैं सभी वोटर्स से कि आज या कल में अपना जो एन्यूमरेशन फॉर्म जो भी बचे हुए वोटर्स हैं वो अपना जमा करा दें, ताकि बाद में जो है वो हमें और बाकी जो ड्राफ्ट रोल हमारा होगा वो 9 दिसंबर को पब्लिश होगा, तो उससे पहले जो तैयारियां करनी है जो हमें उसके लिए हमें समय मिल जाएगा. अगली जो जब ड्राफ्ट रोल हमारा 9 दिसंबर को पब्लिश हो जाएगा तो उसमें जो ASDD जितने भी वोटर्स हैं जो एबसेंट, शिफ्टेड, डेथ और डुप्लीकेट है, जो 90,000 अभी का लगभग ये नंबर है, उनकी जो लिस्ट है वो हम CEO की वेबसाइट पर, हमारे नोटिस बोर्ड पर, जितने भी पब्लिक ऑफिस है, बड़े पब्लिक ऑफिस है, उनके नोटिस बोर्ड पे हम लगा देंगे कि मुझे क्योंकि नोटिस इशू हुआ है तो मुझे जो है वो जिला पंचायत में नहीं जाना चाहिए. अगर उसका नाम जिला पंचायत के इलेक्टोरल रोल में है और उसको उसको वोटर स्लिप आई है तो वो वोट दे सकते हैं. हमारा जो रोल है वो 7 फरवरी 2026 को फाइनल होगा, उसके बाद वो एक अलग विषय होगा. डुप्लीकेट के अभी जो नंबर आए हैं हमारे पास में आज सुबह 10 बजे तक के है, उसमें 1787 1787 है. ये पूरे डिलीट हो जाएंगे सर? हाँ, ये तो ASDD list का ही पार्ट है ना, जो 90,000 की लिस्ट है उसके 4 सेगमेंट है, absent, shifted, death and duplicate. तो उसका अलग अलग ब्रेकअप है. 787. और ये कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी में है? वो डिटेल है वो मैं 4 तारीख के बाद ही देंगे. 20 डिसेंबराक जिल्लो पंचायतीची वेंचणूक जातली. तशेंच 22 डिसेंबराक वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जावपाची घोशणा राज्य वेंचणूक आयुक्त मिनेनो डिसोझान केल्ली. ह्या फाटभुंयेर भाजपाची पयली उमेदवार वळेरी जाहीर जाल्या. उत्तर गोंयांत भाजपाचे 13 उमेदवार रिंगणांत देंवल्यात, जाल्यार दक्षिण गोंयांत भाजपाचे 6 उमेदवारांची नांवां जाहीर करीत वट्ट 19 उमेदवारांच्या नांवांची घोशणा केल्या. पळयात. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात आयएएस अधिकारी निखिल देसाय हांणी धाडिल्ली आपल्याक मेळूंकच ना अशें सांगीत देसाया सयत पीडब्ल्यूडीचो प्रधान मुख्य अभियंतो उत्तम पार्सेकारा आड न्यायालयांत वतले अशी शिटकावणी दुबावीत पूजा नायकान दिल्या. सरकारी नोकऱ्यां खातीर लोकां कडल्यान पयशे घेवन आपणे आयएएस अधिकारी निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकाराक दिल्ल्याचो आरोप कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणांतली मुख्य दुबावीत पूजा नायकान केल्लो. ताचे उपरांत निखिल देसायान आपल्याक कायदेशीर नोटीस धाडल्या अशें सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आपल्याक कळ्ळें. मात ती कायदेशीर नोटीस आपल्याक अजून मेरेन मेळूंक ना. आपणे दिल्ले पयशे परत करचे अशी मागणी कितलेशेच फावटी तांचे कडेन केली तरी ते दिवपाक तयार ना. ते खातीर त्या दोगांयच्या विरोधात आपूण न्यायालयांत वतले. ॲडव्होकेट अमित पालेकर ह्या प्रकरणात आपल्याक कायदेशीर मदत करतले, देखून पालेकरा वांगडा चर्चा करून आपूण फुडले प्रक्रियेक सुरवात करतले अशें पूजा नायकान सांगलें. Bureau report, Gomantak TV. पडोशे सत्तरीच्या फारपेटीच्या प्रकरणात वाळपे पोलिसांनी नंदकुमार महादेव आपटेक अटक केली. तशेंच ताणें स्टोर रुमांत लिपोवन दवरिल्ले एर गनूय जप्त केले. हे विशीं पोलिसांनी नंदकुमार आपटेक जाप विचारली तेन्ना ह्या वाठारांत बेकायदेशीर घडणुकांचेर नियंत्रण हाडपा खातीर 2 फावट फारपेट केल्ल्याचें मान्य केलें. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. पडोशे सत्तरी हांगासर 2 फावटी गोळीबार जाल्लो आनी हेका लागून सगळ्यांक खळबळ जाल्लें की ह्यो गोळीबार जाता ह्यो परत परत कित्याक जाता आनी कोण करता. 2 दीस पयलीं जेन्ना परत एकदां गोळीबार जालो तेन्ना वाळपे पोलिसांनी एकट्याक डिटेन केल्लो चवकशी खातीर, मात ताका सोडून दिलें. तितले लोक आसा हे जरा खूब संताप जाल्लेले आसा, कित्याक तर जो गोळीबार केल्लो आसा ह्यो कोण आसा ह्यो गांवांतल्या लोकांक सगळ्यांक खबर आसली, मात पोलीस कित्याक एक्शन घेयना ह्या लोकांक प्रश्न चिन्न आसलो आनी ताका लागून पोलिसाचेर दबाव आयलो आनी पोलिसांनी एक सर्च मोहीम सुरू केलेली. तेतूर तेंच्यांनी जे फॉरेन्सीक लॅब आसा फॉरेन्सीक टिमीक व्हरोन थंयचे तेंच्यांनी खुबशे नमुने सुद्दां घेतलेले की कोणी तांकां कितें मेळटा जाल्यार ते पळयताले. तशेंच तेंच्यांनी वाळपे पोलिसाचो पोलीस स्टेशनाचे जे PSI आसा प्रथमेश गांवस आनी तेंची टीम आसा हेंच्यांनी पडोशे सत्तरी हांगातले जी हावजींग बोर्ड आसा थंयतल्या लोकांची चवकशी करपाक सुरवात केलेली आनी चवकशी करता करता एका घरान जेन्ना पावले तेन्ना नंदकुमार आपटे हेंच्या जे घरान जेन्ना पावले तेन्ना तेंच्या घरान पोलिसांनी वचोन चवकशी केली तेन्ना तांकां कितेंच मेळना. मात जेन्ना त्या घरासून ते भायर सरताले तेन्ना तांकां एक गुदांव मेळ्ळो आनी ते लॉक आसलेले आनी जेन्ना पोलिसांनी तांकां क्वेशन केलो की हे लॉक कित्याक केला आनी आमकां ओपन कर, तेन्ना तो मातसो खळबळ्ळो आनी तांकां पोलिसांक उत्तर दिवपाक तांकां तो मातसो फाटीं फुडें करपाक लागलो. तेन्ना पोलिसांनी ते जबरदस्तीन तेजें दार उगडलें तेन्ना तांकां एका ब्लू कलरच्या बॅरलान ताका एक व्हडली एर गन मेळ्ळी, ती जी पॅक आसलेली आनी ही जी एर गन आसा ही प्रोफेशनली कोण तरी शुटिंगा शूट करपा खातीर यूज करता आनी पोलिसांनी ती सद्या हस्तगत केलेली आसा. आनी जेन्ना तो नंदकुमार आपटे आसा हेका हेज्या कडेन चवकशी केली तेन्ना तेणी कन्सेस केलेले आसा की जे दोनी फावटी जे गन शूट आवट जाल्ली आहा ही तेणी केलेली आसा. तेका लागून पोलिसांनी तेजेर 35/3 हाचेर गुन्यांव नोंद केलेलो आसा. तशें ताका नोटीस जारी केलेली आसा की जो पर्यंत ह्या केसीचो केस सॉल्व जायना तो पर्यंत पोलिसांक तेंच्यांनी सहकार्य करपाचें आनी जेन्ना जेन्ना ताका आपयता तेन्ना तेन्ना येवपाचें. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. नाकेरी बेतूल पंचायतीचे डॉमस्को डिसिल्वा प्रीतम देऊलकारा सयत थळावा आमदार एल्टन डिकॉस्टा हांणी सागरमाला प्रकल्पा खाला येवपी पोर्टाक खर विरोध केला. 2018 सावन ह्या प्रकल्पाक थळावे विरोध करीत आसा. ह्या प्रकल्पाक लागून पर्यावरणाक व्हड धोको निर्माण जातलो. पारंपारीक नुस्तेमारी तशेंच दर्यांतल्या जिवांचेर गंभीर परिणाम जातलो. देखून थळाव्या लोकांच्या हक्क आनी सैमीक संपत्तीची राखण करपा खातीर ही झूज चालूच दवरतले अशें तांचें म्हणणें. मरीन लायफ आहा ते आखे जाता बाब दामासा सांगला that is a natural place थिंगा. आनीक थिंगा इतली फिशींग कम्युनिटी बेतूल जे आहा आमगेले बेतूल बिल्डींग कॉन्स्टिट्युन्सी पडटे तेंगेलो थिंगा बेतूल चेटी आहा आनी that is that river mouth थिंगसून त्यो भितर येताय बोट्यो भायर वयताय. So that area is almost shown in that project. कळ्ळें तुका? आनीक नुस्त्या कम्युनिटीक कितलो त्रास जातलो तेंक तें केलें जाल्यार तें हुंय करतले. थिंग मागीर तुका पोर्ट हिंग आतां वास्को चोय, पयस वचपा नाका, गोंया रावन चोय वास्कोकारांक कितलें जाता. जेन्ना कोवीड जाल्लें म्हाका दिसता मॅक्झिमम लोक आमगे वास्को मेलो because of तेंगेले पोल्युशनाक. Their lungs were almost damage because used to inhale coal. कळ्ळें तुका? सो जेन्ना कोल येतलो तो सरकार कितें म्हणून आपण आनी कितें करता आनी डिफेन्सा हाडटा, हें तें हाडटा, लास्टा मागीर तेंगे तकले आहा. म्हाका दिसता आयकिल्ल्या त्या प्रमाणे it is a coal handling place also because आनी कोण मदें येयले कंटेनर डेपो आहा थिंगा थिंग आनी it will be a mess. आमकां नाका. There are other places in the country where can they shift this, not in Goa. Goa आमगे येदें आहा and we have limited resources आनी गोंय after mining is surviving on tourism. So मागीर हेंवूय तरी तुमी काबार करूंक सोदताय. म्हाका दिसता गोंयकारान चिंतपा जाय सरकार खंयचे दिशेन वयता तो. 2017, 2018 हे पोर्टाचे आयले तेन्ना हांव फोर फ्रंट आहलो हेका ऑब्जेक्ट करपाक. आनी ऑब्जेक्ट करपाक म्हणजे आमचो विरोध आसनासलो की फॉर नेम सेक आसनाशिल्लो, कित्याक आमचो कानागिरी, नाकेरी, बेतूल म्हणटा धाकटोसो गांव, धाकटोसो गांव आनी आमी एकवटान एकचारान सगळे बरोबर आशिल्ले. जेन्ना हो मुद्दो आयलो तेन्ना आमचेर एक व्हडलें तुफान उप्रासलें अशें जालें, कित्याक आमच्या गांवाक आमी डिपेंडंट आहाय. आमगे फिशींग कम्युनिटी चड आसा, फिशींग कम्युनिटी आसा आनी आमी हे फिशींग कम्युनिटी लागून सगळें आमचें आसता सांबाळून दवरलें. ताका आमी कांयच कमर्शलायज कांय केलें ना. ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहले आनी हे आतां हे पोर्टाक येवपाक पयलीं सांगलेलें, आतांय सांगता, थिंगा ते एरियाक टोटल फीश ब्रिडींग एरिया आनी ही तर हो तरी पोर्ट तरी थंय जालो जाल्यार पयलीं ते आमचें पोट गेलें. कितें सरकार तरी म्हणटलो तुमकां आमी रिहॅबिलिटेट करता म्हूण, पूण रिहॅबिलिटेट कितें करतले? घार करतलो. जे पोट मारता तें पोट पोती जावची ना, लोकां वच मारता. दुसरें आमी एनवायरमेंट आमच्या गांवांत तुमकां खबर आसतलें, आमी एनवायरमेंट आज पासून सांबाळून दवरला. आतां तुमकां खबर आसतलें, एक 6-7 म्हयने पयलें थोडो तो प्रिसिशन जो तो स्पोट जाल्लो, तेका त्या स्पोटा लागून आमी वातावरण सांबाळपाक, एनवायरमेंट सांबाळपाक आमी आयज पासून तांकां एनओसी दिवना ना, कांय दिवना ना, तांचो तास दवरलो आहा. म्हणजे आमची इतली रिजॉल्व आहा की आमकां आमचें वातावरण, आमचें नेचर, आमचें एनवायरमेंट आमकां काबार करपा नाका आनी हो पोर्ट आयलो जाल्यार हें सगळें काबार जातलें. हांव सोदता हो पोर्ट आमच्या गांवांत नाका. आमची अस्मिताय म्हणटा ती बेतलांतली दर्या आनी हो कम्युनिटी, आमची विलेज कम्युनिटी आसा पळय ती रापणकार, ते नुस्तें मारता, आपल्या फॅमिलीक पोसतात. जेन्ना लास्ट टायमूय हें आयलें सीझेडएमपी प्लॅन आनी सागरमाल्या प्रोजेक्ट, हांव सांगूंक सोदता आमच्या MP sir captain Viriato, he was there for us last time when all this happened. आनी हांव ताका आतां उलो मारूंक सोदता की आमचो ताळो आयक बेतुलकारांचो आनी कानांनी नाकेरी बेतुलकारांचो की हें आमकां हें निसणटन आमच्या गांवांत नाका. हो पोर्ट म्हणटा तो आमकां नाका. कांयच आमचें उदारपोसण तें पोर्टाचेर जावपाचें ना. सगळे आमचे रिसोर्सीस आसा ते काबार जातले फर्स्ट ऑफ ऑल आनी आमचे हे village community fishermen's folks, they will be सामके तांचे बिजनसूय डावन आनी तांचे पोटूय वयतले हितून. सो आमी एक एक असो विचार म्हणजे सगळ्यांनी एक एकचारान येवचें आनी हें सगळें बंद करचें. कामरखंड वाठारांतलो सुहास वेळीप हाणें सरकारी नोकरेबरोबर कुळागरांत काम करून वेगवेगळे पीक उत्पन्न केलां. ताच्या कुळागरांत संत्र्यांची झाडां आसात. संत्र्यांच्या झाडांक बरें पीक येता अशें सुहास सांगता. तशेंच केळी, सुपारी, काजू, पणस, मिरयां ह्या सारकिल्ले हेर पीक तो घेता. शेतकी खात्याच्या मजतीन आनीक झाडां लावन संत्र्यांची लागवड वाडोवपाचो हेतू आशिल्ल्याचें सुहास सांगता. पळयात खासा रिपोर्ट. धारबांदोडा कामरखंड वाठारांतलो हो सुहास वेळीप. सुहास हाका कुळागरांत काम करपाची ल्हानपणासावन उमेद. आपल्या पालका वांगडा तो ल्हानपणासावन कुळागरांत काम करत आयला. कुळागरांत केळी, सुपारी, काजू, पणस, आंबे तशेंच मिरयाच्या पिकांचें ताणें उत्पन्न केलां. तांच्या कुळागरांतली खाशेली गजाल म्हळ्यार कुळागरांत आशिल्लीं संत्रांचीं झाडां. राज्यात तशें संत्रांचें व्हड पीक येना, मात सुहास हांच्या कुळागरांत आशिल्ल्या संत्रांच्या झाडाक बरें पीक येता अशें तो सांगता. सरकारी नोकरी बरोबर सुहास कुळागरूय सांबाळटा. शेतकी खात्याचे मजतीन आनीकय फळांच्या झाडांची लागवड करपाची इच्छा ताणें दाखयला. ताचे बागायतीत आनीकय संत्रांची लागवड वाडोवपाची आस्त सुहासान उक्तायला. आयकात. हें बाबान लायिल्लें एक म्हाका दिसता 30 ते 35 वर्सां पयलीं लायिल्लें. सो हांव मागीर ताका अशें म्हाका कळ्ळें तेन्ना हांव ताका उदक घालपा लागलो, सगळें घालपा लागलो. आनी आमी बाबा म्हणटाले, बाबा हांगा हितून जायना रे गोंया संत्रां. तो म्हणटालो झाड लायलें म्हणटा डेफिनेटली आमकां फळ मेळटलेंच म्हणटालो. पूण आतां खूब मेळटा फळां, म्हणजे लास्ट इयर आमकां खूब मेळ्ळी. फक्त ते अवकाळी पावसाचे न्हू ती हें जाता, गडगड मारता, गडगड पावसाची ती खूब पडटा, पूण खूब पडटा. एक दोन झाडां आहा भिवन चडटा, हय ती गळटा. पण आमी लास्ट टायम एक डझन भर सामकी वयर पिकी खाली. दोन आसा आनी थंय मागे थंय आहा, थंय हांवें थोडी लायिल्ली आसा. आनी बागायतदारांच्यान जर म्हाका ग्राफ्टींग बी मेवळी जाल्यार म्हाका हांगा ही जमीन म्हाका ओके अशी दिसता, पण सो म्हाका कल्टिवेट करपाची उमेद आहा. हे जमनी ती जाता, हय डेफिनेटली जाता. हे आनी हाडपाची, हाडून लावपाची, हय आनी हाडून म्हाजी तयारी आसा अशी. ओके, हे संदर्भात तुमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा बी सांगलां? हांवें म्हटलेलें ताका, म्हणलें हांवें फक्त विचारलेलें गोंयांत जाता, ती म्हणलें गोंयांत जायना. हांवें म्हणलें आमची झाडां आमी बाबान लायिल्लीं, सो लायल्या. ती म्हणटा आमी विजीट करता सांगताली, कळना तुका. आनी तेंचे कडल्यान कितें मदत मेळ्ळी जाल्यार बरें. हांगा आनी ती उदकाची एक मातशी सोय ना हांगा, मातशी उदक जायत आसता न्हू ल्हान आसतना, ती जमीन तांकां मानवला. मागीर सो मागीर डेफिनेटली मागीर प्लॅनिंग आहा मुखार अशी घालपाची अशी. ओके, आनी मागीर उदकाची सोय बी कशी पंप? उदकाची म्हणजे फक्त कितें आमकां आतां एप्रील मे म्हयन्याक उदक कमी आसता, आसा हांगा उदक कमी आसा. सो उदकाची एक म्हणजे अग्रीकल्चरा थ्रू बी अशें जालें. बाटा म्हणजे सुपारी आहा, माड आसा, मागीर आमी ती मिरयां आसा, केळी आसा, पणस आंबे आहा, डेफिनेटली काजू आहा अश्यो. पूण म्हाका ही जमीन हांगा हिंका मानवल म्हणजे म्हाका ही करपाचें कल्टिवेशन मना. एक्चुली हांव सर्वीस करता, गव्हर्मेंट जॉब आसता, रवीन भवन आसता. सो म्हाका आसा, म्हाका खूब फार्मिंगाची हें आहा, इंट्रस्ट आहा. कित्याक बाबा खूब आसलेलो, बाबा रात दीस हितूकूच आसतालो. बाबा फाटल्यान तूं चलयता? हय हय डेफिनेटली हांव चलयतलो. त्योय लावपाचे आहा, पूण म्हाका अशें म्हणजे कितें हांवें थंय लायल्लें आहा, मागीर लिंबीण बी म्हाका लावपाचें आहा. फक्त उदका लागून मातसो प्रॉब्लेम जाता. तुवें बांय बी कितें आसा? ना, बांय म्हणल्यार बांय मारून आमी बारीक कळयां अशें उदक व्हांवता. पण सबसिडी मेळटा न्हू बांय मारल्यार? मेळटा ती डेफिनेटली. जाल्यार म्हाजे विचार आहा, उदकाकूच लागून मातसो प्रॉब्लेम. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर एकनाथ खेडेकार. आगोंदा खेळा मैदाना लागसार पार्क करून दवरिल्ल्या बशीक शेनवारा राती अचकीत उजो लागलो. थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो. मात उज्यान बस लासून काबार जाली. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही बस पर्तगाळ भक्तांक घेवन आयिल्ली खंय. कितलीशीच वर्सां जाली बेतूल दर्यांत आशिल्ले सँडबार नुस्तेमारी करप्यांक सतायता. वर्सान वर्स हांगा नुस्तेमारी करपी बोटी बुडटात. कितलेशेच फावटी आमी कागाळी केल्यो तरी अजून मेरेन कित्याक हालचाली ना. कितलेशेच आमदार मंत्री लेगीत येवन गेले तरी अजून मेरेन फक्त पोकी आश्वासनां मेळिल्ल्यान नुस्तेमारी बोट धनयांनी खंत उक्तायल्या. पळयात. कितलीशीच वर्सां जाली बेतूल दर्यांत आशिल्ले सँडबार नुस्तेमारी करपाक वचपी बोटकारांक सतायता. वर्सान वरस हांगा नुस्तेमारी करपी बोटी बुडटाच. रातच्या वेळार तर दाट धुके पडिल्ल्यान बोटकारांचेर बरोच ताण येता. आमी आतां ल्हानपणा सावन हो त्रास काडटा. साबार फावटी कागाळी करून लेगीत सरकाराक अजून मेरेन जाग येना. कितलेशेच आमदार मंत्री लेगीत जावन गेले, पूण सगळ्यांक हो प्रस्न तडीक लावपाक अपेस आयिल्ल्यान बोट धनयांनी खंत उक्तायत सर हो प्रस्न तडीक लावपाची मागणी केल्या. सँडबाराचे जे इशू आशिल्ले पळय, हय, सो तो तुमकां सॉल्व जालो सरकारान? ना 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 ना, सँडबार म्हणजे पावसान येता भरता आनी हांगा मागीर पावस पुरो. आतां पळय दोन बोटी वचून पडले हांगा. हय, सँडबार गव्हर्मेंटाचेर कांयच घेना. कित्याक सँडबार म्हणजे वर्सा वर्सा खाली करूंक जाय, कित्याक ती परत परत येवन पडटा. कित्याक हें तर आमची हर्बर हे बांदले न्ही ब्रेक वॉटर जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम जायना आसलो. तुमचे कडेन कितें प्लॅन आसा कित्याक हे सेव जावपाक शकना? ते म्हाका काय खबर ना हेच्या बद्दल. कितें सँड आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागीता बाबा ते आमचे हे ब्रेक वॉटर बांदा म्हणून. ते कितें बांदना कोणा, कित्याक वर्सा वर्सा आमची बोटी पडता, पाती पडटा. ह्या सिजनाक कितले बोटी तुमी हाय टायड आनी लो टायडाचेर कितें तरी बोटी बिटी कशे हाडटात, कितें करतात? लो टायडाचेर सामके बोटी तेंकोन पडटा, उदक उणें आहा तोडाचेर. आनी दुसरो म्हणल्यार रेंव सगळी पडटा, तोंड ते बंद जाता आनी ते बोटी मध्ये रातचे कितें हें पडटा न्ही, धुकें पडटा, तेन्ना तुका कळना तोंड खंयच्यान आनी कितें तें मागीर शिवयता. सो हांवें आतां एक नोट केल्या गजाल, जे आमी भायर सरतना एक ट्रॉलर तेवटेन येवन राविल्ली, सो ती तुमकां रावली कितें? एकूच वाट धाकटी न्हू, सामकें तोंड ल्हान आहा, ताका रावचें पडटा. नाजाल्यार वांगडा पयलीं कितें दोन तीन बोटी वांगडा चलताले, आतां अशें जायना, सामकें पुरोवन पडला तोंड. ओके, हो प्रॉब्लेम कितली वर्सां सॉल्व जाला? कितली वर्सां? कंटिन्यू खूबच वर्सां जाली. कित्याक हेजो हांव तुका सांगू, हे आतां आमी आतां आमकां 49 वर्सां आमचे ते बोटी बोटी आमची 49 वर्सांची, 50 वर्सांची बोटी आमच्या कडेन. म्हणून आमी जावच्या पयलीं पासून म्हणल्यार हे प्रॉब्लेम चालूच आहा. पूण कितें ल्हानपणा पळयता. सरकार हेचेर कित्याक तोडगो काडना अशें सरकार आमचे चर्चिल बाब जाले मंत्री, तेजेय बोटी आसले, तशे आमचे समाजाचे खूब जाण मंत्री जाले, ते कांयच हेजेर घेना. निलकंठ आमच्या समाजाचो जावन ते कांयच दृश्टिकोन आमचेर कांयच दृश्टी दवरना तो. तुम्ही कितें सांगिल्लें सरकाराचे निवेदन बी दिल्लें तुमी हेच्या? खूब फावटी दिला न्ही, खूब फावटी. चालूच आसतलें. Bureau report, Gomantak TV. सांगें म्हालांतल्या दात्रेम भाटी वाठारांत रस्त्याचो प्रश्न उप्राशिल्लो आसा. फाटलीं 50 वर्सां जालीं ह्या वाठारांतले थळावे रस्तो करपाची मागणी करतात. ज्या ज्या वेळार पंचायत ह्या वाठारांत रस्तो करपाचो यत्न करतात तेन्ना रानां अधिकारी येवन आडायतात अशें थळावे सांगतात. पळयात पुराय बातमी. गोंय मुक्त जावन 64 वर्सां पुराय जाली, मात आजुनूय गोंयचे कांय वाठार मुळाव्या सुविधा कडल्यान पयस आशिल्ले दिश्टी पडटा. सांगें म्हालांतले दात्रेम भाटी वाठारांत फाटलीं 50 वर्सां जालीं रस्तो ना. यो वच करप्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. पावसाच्या दिसांनी तर थळाव्यांचे सामके हाल जाता. थळावी पंचायत रस्तो करपाचो यत्न करता, मात रानां अधिकारी येवन आडयतात अशें थळावे सांगता. मातयेच्या तांबड्या रस्त्याक लागून खुबशे अपघातूय जाता. देखून संबंदीत खात्यान तशेंच थळाव्या आमदारान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करीत आसा. रस्तो पळय, हो रस्तो जाला आनी हो रस्तो पळय येवपा आसल्यार आमकां मेन रस्तो होच असोच येवपाचो. आमी येयल्यार हो रस्तो जाला, हो मदींच कुडको जाला. आरे ते हांगा समज येवपा जाल्यार कितें उडोवन येवपाचें, कशें येवपाचें? ट्रेन ब्रेन सगळें जाला पळय, तुमी दाखयता पळय, ट्रेन ब्रेन सगळें जाला हांगा हेवटेन उदक वचपाक, पूण हो मदींच कुडको जाल्लो आसा. हय, फॉरेस्ट हाडयता सांगला न्हू, ते येयले ते कितें कितें करून गेला. पळया आतां केन्ना कशें ते कवर बिवर मांडलेले पयलीं हांगा, ते फॉरेस्टान घेवन गेले कवर बिवर सगळे, मागीर माती घातलेली. पावसान इतले इतले रेबो जाता हांगा पांय भर दवरा. हय, रस्ते धांवपाकूच जाय न्हू. हो मदीं रस्तो करता तुमी, मदीं सोडटा, मेन रोडूच सोडला पळय, तुमी दाखयता पळय, मेन रोडूच सोडला पळय, हो मेन रोडूच सोडला. हो मेन रोड आमी हांगा समज येवपा जाय जाल्यार हांगच्यानूय येवपा पडटा पळय, हांगच्यानूय येवपा पडटा. त्या लागून म्हटल्यार आमकां सगळो तांबडो रस्तो, ते फातर सगळे, आनी पावसान त्रास जाता चड, आनी आमी पडटा बी तेजेर. तो मागीर आमी आतां हो आमदार येयलो ना आमगे, हो हेजे कडेन जातलो तो अशें म्हणून आमी तेका सांगलें. केलो जाल्यार हेणीच करपाचो आतां, आनी कोणा कडेन जावपा न्हू तो. ताणें तुमकां उपकार करून आमचो रस्तो करून दिवचो. 70-80 जातलीं वर्सां. म्हागे बापूय आसलो हांगासर पयलीं, तो 80 वर्सांचेर मेलो. तेन्ना तेजे पयलीं पसून हो रस्तो कर कर म्हूण येता तितल्यांकूय आमी सांगता, कोणें रस्तो करूं. पळय बाबा, ह्या रस्त्या लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. तेन्ना आंकवार आसतना पसून हो रस्तो आतां तसोच आसा, आजून चालू जावना. कितेंच आमी येयल्ल्या येयल्ले तांकां सांगता कर कर म्हूण, कोण करना. तेन्ना हांव लग्न जालें, हांगा म्हाजी भुरगीं जालीं, दोग जाणां भुरग्यांगे भुरगीं जालीं, तरी हो रस्तो जायना. फॉरेस्ट करता कितें फाल्ल्या काणे एक रस्तो केल्लो तो पसून पळय फॉरेस्ट येवन हाडून घेत ते कवर मारल्या ते मुगो घेवन वयतात, जाल्यार तेजी आडगाय कोणूच दिवपाक शकना. ते आमचे बरोबर आसा म्हणटात. रस्त्या लागून मेन म्हणल्यार येवपा वचपाक त्रास जाता. वाटेर जनावर बी मेळटा, त्या जनावरां लागून भंय दिसता. चड मागीर कामाक वयता, सकाळीं वयता, रातचो येता, केन्ना केन्ना लेट येता. तेन्ना ती वाटेर बी जनावर मेळटा. भुरगीं दोग जाण चेडवां कामाक वयतात, ती कामाक वयतना येतना तांकांय मेळटा जनावरां, केन्नाय हाडपा वयता तांकां, केन्ना हाडपा वचना तांकां. गोमंतक टीव्ही खातीर प्रितानंद कुर्डीकर. गोंय हे कलाकारांचे राज्य, हांगा प्रत्येकाच्या आंगात कळाशी दिश्टी पडटा. काणकोणचो तरणाटो युनीक च्यारी हातूंतलोच एक. ताचें नांव जशें युनीक तशें ताणें युनीक आनी कलात्मक पद्दतीन शेणापासून वस्तू तयार केल्यात. गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट्स कॉलेजीचो युनीक च्यारी विद्यार्थी ताणें एक वेगळेच पद्दतीन घरांत रांदचेकुडींत वापरपाक पडपी आयदनां शेणापासून तयार केल्यात. ताच्या ह्या वस्तूंचें प्रदर्शन केरळ राज्यांत लेगीत जालां. पळोवया युनीक च्यारीची आगळीवेगळी कलात्मक वावराचो प्रवास. हांवें शेणा पासून आयदन केला थोडी आनी लास्ट इयर हांवें एक हांव प्रोजेक्ट केल्लो. तितून हांवें किटली आनी गायचे पांय आहा ते तितून मिक्सचर केल्लो आनी एक फॉर्म रेडी केल्लो. सो ते ते हेका म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो गोवा कॉलेज हितून, कला अकाडमींतल्यान. आनी सो तितूंतल्यान हांवें आनी फुडें आनी काम केलें आनी कोची अप्रोच केलो स्टुडंट बिनाले. सो थंय बी हांव सिलेक्ट जालो. इंटरनॅशनल कोची बिनालेक हांव सिलेक्ट जालो आनी आतां काम चालू आहा. एक म्हयनो जालें आनीक आतां 30 तारखेक थंय थंय वचोन काम करतलो उरलेलें आनी 12 डिसेंबराक कोची स्टुडंट बिनाले एग्जिबिशन स्टार्ट जातलें. कितले स्टेटी तूं भाग घेताय? फूल इंडियेंतले आसता आनी वर्ल्डांतले बी थोडे आर्टिस्ट आसता. तुका ही आयडिया खंयच्यान सुचली? सो एक फावटी असोच न्यू मिडियम सोदतालो. सो कितें तरी क्रिएटीव जाय आसलेलें न्यू मिडियमांतल्यान. सो शेतान गेल्ले कडेन शेण दिसलें आनी थंयच्यान ही आयडिया येयली. बरें, तुमच्या घरान व्हडले व्हडले सार्वजनीक गणपती करताय. तुजो काका करता मनोज च्यारी, तुजो बापूय रुपेश च्यारी करता आनी एक ल्हानपणा सावन तुमचे भितर कला आसा. आतां मेरेन तुका कितली प्रायज मेळ्ळ्या? सो अरावंड 50+ प्रायज मेळ्ळ्या. 50+ प्रायज मेळ्ळ्या. तितून खंयची, कित्या खातीर म्हणटी? Drawing competition plus best out of best आनी डिफरंट डिफरंट रांगोळी बिंगोळी, फेस पेंटींग. सो ल्हानपणाचे 50+ जाल्ली आसा टील नाव म्हणल्यार. आनी हें तुगे लास्ट इयर? हें लास्ट. ह्या लास्ट इयराक तूं आतां आंतरराष्ट्रीय ह्या हेतून प्रदर्शनाक भाग घेता, बरोबर? हय. आमचे भितर आसा युनीक रुपेश च्यारी, जो जावन आसा कला महाविद्यालय पणजे हांगासर शिकपी भुरगो, जाणी अनेक फायन आर्ट्स ह्या माध्यमांतल्यान शिकता आसतना अनेक प्रायजां ल्हानपणा सावन घेतली. च्यारी कुटुंब हें मुर्तीकारांचें कुटुंब. गणपती करप ही तांच्या आंगान एक कला आसा आनी ह्या कले खातीर तांचो जो काका आसा मनोज च्यारी आनी गोंयभर व्हडले व्हडले गणपती, सार्वजनीक गणपती जे तंत्रज्ञान वापरून तेणी मोठे केले, तातूंतल्यानच ताजो भाव मनोज च्यारीचो भाव रुपेश च्यारी हो सदांच ताका सहकार्य करता. आनी हातूनच ह्या रुपेश च्यारीचो भुरगो युनीक रुपेश च्यारी, जाणी कला अकादेमी किंवा महाविद्यालयान शिकता आसतना अनेक प्रायज घेतली. जवळ जवळ 200 परस चड तेंचे कडेन बरी बरी प्रायज आसात. घरांतल्या जण एकल्या मनशाचेर तांणी बऱ्या पैकी जी आजी आजी आहा, त्या आजयेचो जी आज जशी जाणटेपणां दिसता तसल्या तसो हुबेहूब फोटो काडप किंवा वेगवेगळे काम करप, वेगळे वेगळे तंत्रज्ञान शिकप, हातूंतल्यान हो भुरगो मुखार गेलो. आनी आज ह्या भुरग्याची निवड केरळाक कोची हांगासर जावपी आंतरराष्ट्रीय ह्या प्रदर्शना खातीर तांणी शेणा पासून, म्हणजे गोशाळेन जे शेण मेळटा त्या शेणा पासून, आमी शी म्हणटा, शेणाक किडी पडटा, शी म्हणटा, आमकां बरें दिसना, तरीकय त्या पासून तांणी घरांत ज्यो वापरता त्यो सगल्यो वस्तू, ज्यो लग्न कार्याक लागता, ज्यो घराक घरगुती हाका लागता, त्यो सगल्यो वस्तू तेणी प्रदर्शनाक केल्यात. रगड्या पासून, लोणच्याच्या भरणी पासून, दात्या पासून, कळशी पासून, लग्नाक लागपी हो लग्नाक लागपी ही वस्त कोडो. कोडो, हाजे पासून सगळें साहित्य तांणी तयार केलां. हें हें साहित्य तो प्रदर्शनाक घेवन वयतलो. ताजे खातीर ताजें आमी अभिनंदन करया. गोमंतक टिवी खातीर सोयरू कुमारान. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.